मोची दया कोर सायबा, दिसभर तुका चुलो मारता. तूं दुलोब आनी खोणवाळाव. तुका उलो मारतोल्या थंय तूं माय मोगान बोरलोलो. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवीन सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. मोगाळ बाबा भयणीनो, आयच्या नोवेनांच्या 5व्या दिसाक आमी सायबीण मांयच्या आनीक एक गुणांचेर नियाळ करतल्या. बरे भाशेन ह्या मिसांत वांटो घेवया आनी हो नियाळ बरे भाशेन करून आमच्या जिविताक तो लावंक प्रयत्न करुया. आयचें नोवेन ओरशीं भेटयतलें आसले सॅक्टर 3 बागेवंत जुझेवाज जोमो शिरकोण बाटले. तांचे पासत आमी आयची मिसाची भेट भेटयता. ह्या शिरकोण बाटल्यान आसलेल्या सगल्या फामिलींचेर, तांच्या फामिलींच्या वांगड्यांचेर देवान आपलो आशिर्वाद घालचो. भुरग्यां बाळांचेर, तरणाट्यांचेर, जाणट्यांचेर आनी वाडलेल्यांचेर आपलो आशिर्वाद घालचो. कोणाचें बिझनस आसा जाल्यार बिझनसाचेर आशिर्वाद घालचो. परदेसान आसलेल्यांक राखचें सांबाळचें म्हूण ह्या बागेवंत जुझेवाज जोम्यांतल्या शिरकोण बाटल्यांतल्या बाबा भयण्यां पासत ह्या मिसांत आमी खेरीत भाशेन मागुया. दर दिसाक आमी आमचें जिवीत बदलचे खातीर, नवसोवचे खातीर देव आमकां जायते उपाय फावो करता. आनीक एक तातूंतलो म्हणल्यार मिसाची भेट. हे मिसाचे भेटींतल्यान जेजूक अणभवूंक प्रयत्न करुया आनी तातूंतल्यान जेजूचोच पाटलाव करूंक वावरुया. हेंच करूंक आमकां सगल्यांक कृपा घोटाय फावो कर म्हूण आमचे पासत ह्या मिसांत मागुया. आनी पवित्र मिसाचे भेटीन आमी फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमचीं पातकां आमी ओळखून घेवया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बेगीन सदांच सांकवार मारेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परात देवा लागीं विनंती करातून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमचीं पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सोमया काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, सोमया काकलूत कर. प्रार्थुया. सर पदवेदार देवा आमच्या मोगाळ बापा, सर्व संपूर्ण देणी तुजे थावन उपसतात. आमचीं काळजां तुज्या मोगान पेटय आनी आमची भोक्ती चोडय. अशें आमकां तूं दिताय तीं सगलीं बरीं देणी पोसून वाडय. ती जतनायेन राख आनी मोयपासान बाळगून दवर. आमच्या सोमयान तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सव्यांनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासोड चलयता सासणांच्या सासणांक. बागेवंत पावलून कोरीतकारांक बरयलेले पयले चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणांनो, खरेंच आपणाकूच फसून घेवंक न्हय. तुमचे भितरलो कोणूय ह्या संवसारांतल्या नेमा प्रमाणे आपणाक एक जाणार मनीस म्हूण समजत ताणें खरेंच जाणार जावन पिसो जावचें पडटलें. कारण देवा मुखार ह्या संवसाराची जाणवाय एक पिशेपण. कित्याक अशें बरयलेलें आसा, तो जाणारांक तांचेच नाट बुड्डीन दवरता. आनी दुसरे कडेन बरयलेलें आसा, जाणार मनशाची चिंतना पोलकी म्हूण सर्वेस्पोर जाणो. म्हणटोच मनशा विशीं कोणेंच बोडाय दाखोवं न्हय. खरेंच सगळें तुमचेंच. पावलू, आपोलो आनी कायफास, संवसार, जिवीत आनी मरण, आतांचो आनी फुडलो काल हें सगळें तुमचेंच. पूण तुमी क्रिस्ताची आनी क्रिस्त देवाचो. देवाचें उतोरें. हे आयकल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्पराचे आधीन आसा प्रितू आनी ताचे जियेता ती सगलीं. आमचो जबाब. सर्वेस्पराचे आधीन आसा प्रितू आनी ताचे जियेता ती सगलीं. सर्वेस्पराचे आधीन आसा प्रितू आनी ताचे जियेता ती सगलीं. संवसार आनी संवसारांतलो सगलो लोक. ताणेंच प्रितू दर्या वयर मांडल्या. ताणेंच तिका उदका वयर थीर करून दवरल्या. जबाब. सर्वेस्पराचे आधीन आसा प्रितू आनी तिचे जियेता ती सगलीं. सर्वेस्पराच्या दोंगरार कोणाक चडूंक मेळत? ताच्या पवित्र ठिकाणांत पांय दवरूंक कोणाक फावो?
जो नितळ हाताचो आनी नितळ कालचाचो, जो हलक्या पळक्यांक वस्तूंक लबदो ना तसल्या मनशांक स्वभाव सर्वेस्पराचे आधीन आसा प्रितू आनी ताचे जी येता ती सोगली. ताका एकल्याकूच सर्वेस्पराचो आशिर्वाद आनी ताच्या सुरोंडारा देवाची कृपा. असलीं मनशां ताका सोदीत सोदीत आसात. ताचे मुखामळ पळोवंक आशेतात जाकोबाच्या देवा. स्वभाव सर्वेस्पराचे आधीन आसा प्रितू आनी ताचेर जी येता ती सोगली. उद्गार सर्वेस्पराक जय जय. जेजू म्हणटा, म्हजे फाटल्यान येयात आनी मनशांक धरता तसले कारवी तुमी जायचे हांव करतलों. सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. लुका पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. देवाचें उतर आयकूंक लोक जेजू भोंवतणी चेंचतालो आनी तो जेनासरेत तळयेचे दोडेर उबो आसलो तेन्ना थंय तळयेचे देगेर ताणें 2 ओडीं देखलीं. कारवी देंवन रांपणी धुताले. तांतलें एक ओडें सिमावाचें आसलें. ताचेर तो चडलो आनी तें तोडीक तावन मातशें पयस व्हरूंक ताणें मागलें आनी ओड्यार बसून थंय तावन तो लोकांक शिकोवन दितालो. उलोवन जातूच ताणें सिमावांक सांगलें, खोल उदकान ओडें भायर मार आनी मासडी धरूंक तुमच्यो रांपणी उडयात. ताका जाप दिवन सिमावान म्हणलें, गुरुजी, रातभर आमी कश्ट केले पूण आमकां कांयच सांपडलें ना. तरी पूण तुज्या उतराक हांव रांपोण घालतां. अशें केल्या उपरांत तांकां इतली खूब मासडी पडली की रांपोण पिंजताशी जाली. आनी येवन आपणाक आदार दिवंक दुसऱ्या ओड्यांत आसलोल्या बागीदारांक तांणी खुणा करून आपयले. ते आयले आनी बुडूंक पावसर 2 ओडीं भरलीं. तें पडना फुडें सिमाव पिद्रून जेजूच्या पांयां पडून म्हणलें, म्हजे सोशिल्लो पेल्यान सर सायबा, हांव एक पातकी मनीस. तो आनी ताचे बरोबर आसलोले तितले पडलोली मासडी पडोवन सामकेच तोटाकले. तेच परी सिमावाचे बागीदार आसलोले ते जेबेदावाचे पूत जाकोब आनी जुवांव. आनी जेजून सिमावांक म्हणलें, भिवूं नाका, ह्या फुडें तूं मनशांक धरतलोय. आनी ओडी तोडीक काडून सगळें सांडून ते ताचे फाटल्यान गेले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाड बाबा भयणो, थोड्यांबो मनशांचो सांतांचो म्हाका जायते फावटी परत परत तांच्या जिविताचो उगडास येता. तातूंतलो पयलो म्हणल्यार हो आमचे इगोर्जेचो आस्कारी भाग्यवंत फ्रांसीस शावेर. म्हणटात ते भाशेन ह्या मनशाकूय व्हडलो हुस्को आसलो. आपूण एक व्हडलो फांकी मनीस जातलो. संवसारी नदरेन हांव फेमस जातलो. हांव आख्खो संवसार जोडटलो. पूण ताचो वडील इनास्लोयल थंय ताका परतून परतून उगडास करता. कित्याक उपकारो तुवें आख्खो संवसार जोडलो पूण तुजो आत्मो इबाडलो जाल्यार. हीं उतरां ताच्या कानार जायते फावटी घोडी सादलीं पूण कांयच घडलें ना. सोर शेवटी जेजू ह्या इनास्लोयलाच्या उतरां वरवीं ह्या फ्रांसीस शावेराक मेळटा आनी तेन्ना सावन फ्रांसीस शावेर आपली दिशा बदलता. जेजून ताका सोर शेवटी उलो केल्लो तेन्ना सोर शेवटी हो भाग्यवंत फ्रांसीस शावेर ताचें आयकता आनी आपलें जिवीत जेजू फाटल्यान दिता. जेजूचो पाटलाव करता आनी ताका जाय आसलें तितलेंय घडटा. तो व्हडलो फांकी मनीस जाता. संवसारभर लोक ताका चेपें काडटा आनी जेजूचो वावर केला देखून तो व्हडलो मोहिमेन भोलोलो मनीस जाता. सांत भोग जाता. दुसरो आनीक एक नमुनो म्हणल्यार आमकां भाग्यवंत आगोस्तीन जाची परब आमी गेल्ल्या म्हयन्यानूय केल्ली आसा. भाग्यवंत आगोस्तिनाचें जिवीत तशेंच. तो सारकें नोश्टें जिवीत जियेतालो तेन्ना
वायटांतलो भायरूच सोरो नासलो तेन्ना सूर शेवटी जेजूचो ताडो तो आयकून घेता. जेजून ताका उलो केलो तेन्ना तो जेजूचो ताडो ओडकून घेता आनी उपरांत सगळें सोडटा आनी जेजूचो पाटलाव करता. जेजूचो व्हडलो बोक्स जाता आनी पवीत सभेचो व्हडलो ओकोंड मनीस जाता आनी ताका लागून तो व्हडलो सांत बोक्स जाता. डोगून जेजूचो ताडो आयकून ताणें जेजूचो पाटलाव केल्लो देखून ताच्या जिवितान तो मोहिमेवंत भरता, मोहिमेन भरता. आनी तिसरो नमुनो भाग्यवंत पावलू. पावलूच्या जिवितान आमी तेंच पळयता. व्हडलो शिकलेलो मनीस तो. जायत घडये ताचे शिक्षणा वरवीं ताणें संवसाराक फांकी मनीस जावंक जातालें. तोय आपल्या जिवितान पोरजोळीत जावंक जातालो संवसारी नदरेन. जेजू ताका भेट्टा, जेजू ताका उलो मारता, म्हजे पाटल्यान यो म्हणटा, म्हजी सेवा कर म्हणटा, म्हाका परगटूंक, आपल्याक परगटूंक ताका धाडटा. तेद्या वेळार भाग्यवंत पावलू जेजूचें आपोवणें मानून घेता आनी जेजूच्या आपोवण्यांक मान दिवन तो जेजूचो वावर सुरू करता. जेजूचो ओकोण परगटणार जाता, ओकोण गोवाय जाता. आनी देखून आज जेजू पासत तोय आपलें घोडी रोगत वारोयता आनी जेजू पासत आपले जायते सोंसता आनी जेजू ताका पोरजोळीत मोहिमेवंत करता. बाबा भयणीन असलीं जायतीं घोडी उदाहरणां आसा. जायत घोडये थोड्यांची नांवां आमी जाणाव, थोड्यांची नांवां आमी नोखो. जायत घोडये थोडे सांत भोग जाल्ले आसा, सगळे घोडये सांत भोग म्हणून परगटूंक ना. असलें जिवीत जेन्ना तांकां एक फावट जेजू मेळटा तेन्ना जेजू फाटल्यान ते वेता तेन्ना तांच्या जिविताची बदलणी जाता. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पेद्रू विशीं अशेंच घडलोलें पळयता. पेद्रू कारवी आसलो, रांपोण मारतालो, नुस्तें धरूंक ताका अदीक बरें समजतालें. पूण जेन्ना ताका जेजू हे वेळेचेर मेवलो तेन्ना जेजू म्हणटा, तुजे रांपण्यो सोड, तुजो धंदो सोड, बिजनस सोड आनी म्हजे पाटल्यान ये. आनी जेजू ताका इतलेंय म्हणटा, आतां तावन तूं न्हूच फकत नुस्तें दवरतलो, अदीक करून तूं लोकांक म्हजेशी ओडून हाडटलो. आनी पेद्रूच्या जिवितान तो तसोच तो मात तशेंच करता. आपलो धंदो घोडी ताणें सोडूंक ना, पूण तेच बरोबर जेजून सांगलेलो उलो ओळखून घेता, जेजूच्या आपोवण्यांक कान दिता आनी मनशांक दवरता तसलोय कारवी तो जाता. आनी जायते जाणांक मनशांक धरून ताणें जेजूशी पावयल्लें आसा. आनी ताच्या जिवितान देव ताका व्हडलो मनीस करता, ताच्या हातान चावयो घालता, ताका अधिकार दिता. सगळें घडलें कित्याक जेजू तांकां मेळ्ळो म्हणटकूच ताणें जेजूचो ताडो मानून घेतलो आनी जेजू दाखयता तो रस्तो दवरलो. आंकवार मारेचे सायबीण मांयच्या जिविताचेर ह्या दिसांनी आमी नियाळ करता. तिच्या नोवेनाच्या दिसांनी आसा पळय तेन्ना सायबीण मांयच्या जिवितान आमी तेंच पळयता. तिका तोरणे पिरायेचें चेडूं आसतना पर्यंत देव तिका उलो मारता. आपल्या पुताची आवय जावंक मारिया हे देवाचो ताडो ओळखून घेता, आपली कुशीक दवरता आनी देवाचो ताडो सांगता. देवान आपल्याक उलो मारला पळय तो ओळखून घेता आनी देवाची वाट चलता. आनी देखूनच तिका लागून आमकां जेजू सोडवंडार फावो जाता आनी देव तिका हें सगळें केलां देखून, आपल्या पाटल्यान येयल्या देखून आनी आपली खुशी केल्या देखून तिका स्वर्गा संवसाराची राणी बी करता. तिच्या जल्माचे परबेक आमी तयारी करता तेन्ना तिची देख आमच्या जिवितान परतून घेवंक प्रयत्न करुया. एका काळार जायत, एका वेळार जायत देव आमकांय सगळ्यांक उलो करता. आमची खोटी वाट आमी सोडची आनी जेजू उलो मारता पळय तो जेजू फाटल्यान बरी वाट दवरची. हें करूंक प्रयत्न करुया. आमच्या जिवितान जर तर आमी सगळें केलें जाल्यार जेजूचो ताडो ओळखून घेतलो, जेजू फाटल्यान गेलो आनी जेजू शिकयता त्या प्रमाणे जर तर केलें जाल्यार आमच्या जिवितान मोहिमेवंत जावंक शकता आनी जैतिवंत जावंक शकता. मारयेन तें केलें, ह्या सांतां भक्तांनी तें केलें, आमच्या जिवितान आमी करूंक प्रयत्न करुया. आनी ताचे वरवीं जेजूचो पाटलाव, जेजूचें गोवाय, नीज गोवाय आमी ह्या संवसारान आसतना अदीक नेटान तें करूंक प्रयत्न करुया. हेंच करूंक सायबीण मांयचे मजतीन आमकां सगल्यांक कृपा घोटाय फावो करची म्हूण ह्या मिसांत आमी कोतकोत्यान मागुया.
सर्वेस्परा सृश्टीच्या रोसणारा आमी तुका दिनवासतांव आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो उंडो आमी तुका भेटयतांव. बरी तुवें दिलान मनशाच्या वावरान केला तो आमकां जिविताचो उंडो जातलो. सासनाच्या सासनांक देवाक सोय. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रोसणारा आमी तुका दिनवासतांव आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो दाखांचो सोरो आमी तुका भेटयतांव. दाग बालेन दिलान मनशाच्या वावरान केला तो आमकां आत्मीक पिवण जातलो. साबाब सासनाच्या सासनांक देवाक सोय. मोशा बाबा भयणीनो, हें आमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागुया. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांक आनी मोहिमेक आमच्या आख्या पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोते मानून घेवंक. जिव्या देवा पवित्र बापा, जेसूच्या कुडी रोगताच्या बलिदाना वरवीं तुजो आशिर्वाद आमचे वयर देवूं आनी तुजें जिवीत आनी पवित्रताय सुपूर्णायेन आमकां फावो जावं हें आमी मागतांव तुज्या पुता जेसूचे नांवीन. सर्वेस्पो तुमचे सवें आसूं. आमची काळजां उबारूया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थाय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमची दिनवासनाची तुका कसलीच गरज ना, तरी तुका आमी दिनवासतांव जाल्यार हें तुजेंच आमकां आनीक एक देणें. आमचे दिनवासनाच्या प्रार्थनान तुजी वडवीक बिलकूल चोडना, तरी असलें प्रार्थन करून क्रिस्त आमच्या शोमया वरवीं आमीच तुजे कृपेन वाडत वेताव. देखून स्वर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दोलबार तुका मान भोवमान दितात. तांचे बरोबर आमी तुजें किर्तन निरंतरीन गायताव. पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार बोला तुज्या वैभवान. तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नांवें येता ताका सोय. स्वर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तुमचो सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या शोमया जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परीन जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत, पातकांचें बोक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाफार्थाचो गूठ परगटुया. जेसू मेलो, जेसू जीवन जाला, जेसू नव्यान येतलो. जेसू मेलो, जेसू जीवन जाला, जेसू नव्यान येतलो. बापा, जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करताव आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासताव.
आनी जेसूची कूड आनी रगत शेवतोल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खी पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र शोभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागीवोन बापा, फिलीप नेरे आमच्या गवंडी बापाक आनी सगल्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवाची माई सांगाती, बागीवोन जुसे तिचो पोती, बागीवोन धर्मदुता आनी सर्व काडी दुखां मानवल्यांत त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. अर्थात ह्या जेसूथाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवीदार बापा सर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणेंच शिकवलेलें प्रार्थोन सगलीं बरोबर धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या रास आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपठो एक रास आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता. तुशी आमची पातकां भोगोस पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोंसकाय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोमयान जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र शोभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेतान रासूड चलयताय सासणाच्या सासणांक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सव्या आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शिले संवसाराचें पाप काडिल्ले आमची काकलूत कर. देवाचे शिले संवसाराचें पाप काडिल्ले आमची काकलूत कर. देवाचे शिले संवसाराचें पाप काडिल्ले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या जेसूच्या जेवणांक आमकां आपुल्यांत आमी सगलीं सुभागी. सोम्यांत म्हणजे भितर म्हाका फावना पूण तुज्या उतरानूच म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगल्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करता जेजू. आनी तुका म्हज्या आत्म्यांक शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजे भोव अमोळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत यो म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटटा. तुजे सोरशिल्लो कोडसरूंक केदीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन.
शांती करतात ती सुबागी देव तांकां आपली भुरगीं म्हणटलो. निती पासत दोगदावणी सोंसतात ती सुबागी सुर्गींचें राज तांचें. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, सुर्गींच्या जेवणांत तुवें आमकां दादोशी केलें. मोग वाडोवंक दिल्ल्या ह्या जेवणान आमचीं काळजां प्रिती मोगान तीर जावं आनी तुजी सेवा मोगान करच्याक आमच्या बाबा भयणीची चाकरी करूंक आमची उमेद चडत वचूं हें आमी मागतां तुज्या पुताचे सुचे नांवीन. आईच्या नोवेनांच्या मिसांत आमी मागलां तांचे पासत मिसाची भेट भेटयल्या. सॅक्टर 3 बागेवन जुजेवाज जोमो शिरकोण बाटलें. सगल्यांच्या नांवान आमचो सांकिसांव भाव आसा दोमनीक, ताणें तुमच्या नांवान ह्या मिसान वांटो घेतला आनी तुमचे पासत आमी सगल्यांनी मागलां. तुमकां देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाचो उपोट आशिर्वाद तुमचेर सगल्यांचेर पडचो म्हूण आमी मागता. उगडास करता. घडटा जाल्यार घरा कडेन एक ल्हानसो आल्तार करचो. सायबीण मांयची मुर्ती पायणेल दवरचें, नोवेन करचें आनी एक तरी सायबीण मांयक फूल घालचें. दुसरे सुवातेर फाल्यां म्हयन्यांतलो पयलो शुक्रार, पयल्या शुक्राराचें देवोत्सव आमी हांगासर करतले. आमी करताले तें आतां करूंक घडोना म्हणटकूच तुमी घरा कडेन तरी तुमचें बरें मन देवाक उबारचें आनी पाप सायबाचें इंतेसां पासतूय फाल्यांच्या दिसाक मागचें. आनी एक पावट तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाचो आशिर्वाद तुमचेर पडचो म्हूण आमी मागता. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं. सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. भलायकेचे सायबिणीक नोवेन. हे भोव पवित्र आंकवारी भोव पवित्र त्रित्वेन तुका सुरवेक थावन जेसूची आवय जावंक वेंचून काडली. तुका देवपूत मनीस जालो ते घडयेक आनी उपरांत ताका 9 म्हयने तुज्या कुसव्यांत सांबाळलो तो तेन्ना भोगलोलो तो संतोश हांव आतां नियाळतां. म्हज्या मागण्यांचे कोतकोतायेन हांव खरेंच ही खुशालकाय आनी हो संतोश चडोवंक आनी वाडोवंक सोदतां. हे दुखोवलेल्यांचे माये, तुवें हे खुशालकायेचो उगडास काडटल्यांक एक केरीत शेकाय बासायल्याय, तर तीच शेकाय म्हाका ह्या म्हज्या गोरजांनी कर. तुज्या पुतान सांगलां, मागात आनी तुमकां मेळटलें. तर हाचेर खरो विस्वास ठेवून म्हाका तुजो कान दी म्हूण हांव तुजे कडेन विनयतां. देवाची खोशी जाल्यार हांव ह्या नोवेनांत मागतां ते उपकार म्हाका मेळोशे कर. ना तर म्हाका गरज ती कुरपा मागून घे. हांगा तुज्यो गोरजो उक्त्यो कर आनी सगल्या भावार्थान मागलेले मेळटाच म्हूण ओळखून घेवन तुज्यो गोरजो सायबीण मांय उद्देशीं देवा सोरशीं दवर. ह्या नोवेना वरवीं हांव तुजे मजतीर आसलोलो म्हजो खोल विस्वास दाखोवंक सोदतां. तर तेच खुशालकायेन जी खुशालकाय तुका देवाचो पूत तुज्या कुसव्यांत आसतना भोगली, म्हजें मागणें आयकून घे. हे देवाचे माये, हे म्हजे नोमान तुका गाब्रियल बोडव्यान केल्ल्या नोमाना सांगाती मानून घे. नोमान कुरपेन बोलोले. हे म्हजे नोमान तुज्या वैभवाचे मुकुटार धाकटीं धाकटीं मोतयां जावं म्हूण हांव अंतरेकतां. हे संस्थेल्यांचे बुजवंडारे, देवाचो पूत मनीस जालो तेन्ना तुका संतोश भोगलो, त्याच संतोशान हांव मागतां तो उपकार म्हाका मेळून घे. ह्या पासत हांव सगल्यो म्हज्यो तुज्या आनंदा खातीर केल्ल्यो बऱ्यो करण्यो तुका भेटयतां. हांव तुजे कडेन कोतकोत्यान मागतां, ज्या कोतकोत्यान तुजें काळीज जेसूच्या मोगान लासतालें म्हूण खालती मागणी आयकून घे आनी म्हजे मागलेले उपकार म्हाका मेळय. आमेन.
Maria, my purpose, Sol Maria, my Jesus, Maria, my mochi, Maria, my purpose, Sol Maria, my Jesus, Maria, my mochi, Bodulok tuchena, Tabsan mocha vokta, Ova vorti gorsa, Jiber moche keloita, Mogache mai moche, Tuje vengen rikta, Maria, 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 Maria moche mai. Maria, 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 Maria.